बाबा आनी कोण आहा येर आसना काय आसना काय आसना एक दीस पतन वयता दुसरे दिसा दुसरो दीस पतन म्हळ्यार कितें आमी हिंगा बरो गव्हर्मेंटान हितून भरपाचें टॅक्स भरपाक कित्याक बंद तांकां काल लायट ना खंय आज आयची लायट ना आतां आतां लायट सारकें द्या. आनी आतां आमकां आमी पब्लीक आसता गव्हर्मेंट जी येता आनी आमकां थंय वता कोडा तांकां आर ना फॅन ना कांय ना हेंय बंद कितें कित्याक लागून आयिल्लो तो टॅक्स भरपाक पासंजर टॅक्स. कितले दीस जाले आयलो? काल येयल्ले आनी आयज येयलो. म्हणजे आमी आतां टॅक्स भाडें भरपा मारपा न्हू हालीं टॅक्स भरून येवपाचें तेंगे लायट ना हें ना तें. हें ऑफिस सद्या भाड्याचे बिल्डिंगेंत आसा. लोक म्हणटात ते कलेक्टर ऑफिसांत व्हरचें. दुसरें म्हणल्यार ते तेंगेले 2 कावंटर आहाय कॅश कावंटर. एक कावंटर आहा तेका हेंच्यानी मनीस खंय गेलो काय म्हळ्यार ते म्हणटा इलेक्शन ड्युटी गेला. आनी आतां आमी हिंग गोरमेंट वता हेचो ह्या फावटी एक भायर फॅन ना एक फॅन देखून ना भितू आहा तेंकां आहा फॅन आहाय. आनी आमगेले गोरमेंटा माटांनी साल्डाना बिल्डींग आहा इतू हे ओपन एरिया आहा थिंगा इतू प्लेस आहा तेंका पूण हें रेंट तेणी हें आरटीओ डिपार्टमेंट हिंग दवरलां. हें आरटीओ डिपार्टमेंट थिंग माटांनी साल्डाना फिक्स शिफ्ट केलोलें जाल्यार हे लोकांक हे त्रास पळोवपा न्हू. थिंग तरी जनरेटर आसताय लायट ना जाल्यार प्रॉब्लम आसना. बायलांक वेगळी लायन करची म्हूण बायलो मागतात. लेडिसां लायन मातशें सेपरेट आसपा जाय न्हू. हितून लोक आहा म्हणटकीर ते लेडिसां पयली लायन आसलोली आनी आतां तें बंद केल्या. लेडिसां लायन अशें कोण दादल्या बरें मदीं उबें रावपा जायना न्हू आमकां. आमगे बूक आहा भितर आतां कितें कोण वयतलीं आमी अशें कोण कंजेस्टेड जाता एक फॅन ना कांय ना अशें उबी रावपा जायना न्ही. आमी असिस्टंट डायरेक्टराक मेळ्ळे. तो म्हणटा लायट वता ताका तो कांय करपाक शकना. ते शिवाय त्याच्या स्टाफाक खंय इलेक्शन ड्युटेर घाल्यात. इलेक्शन ड्युटेक घाल्लो आसा म्हणून आज एकूच कावंटर चालू आसा. नाजाल्यार ह्या सिजना सावन हांवें 2 कावंटर चालू केले आल्लेमा फॉर कॅश कलेक्शन आनी ह्या 2 म्हयन्या खातीर. आनी फाल्यांय म्हजे हांगासरले 2 मनीस जे मेन कॅश हँडल करता ते दोनूय इलेक्शन ड्युटीक आसा. ऑर्डर्स जाय जाल्यार दाखोवंक शकता. 12:30 आहा तो बोर्ड बी चेंज तो पयलीं बँक घेता आसतना त्या बँकेन 12:30 म्हणून आशिल्लो तो आमी चेंज करना. पूण आमी 2 मनीस फूल 4 पर्यंत कॅश घेता. कोणाकूच ह्या कॅशीक म्हणून रिटर्न धाडूना आमी. लायट पावर फेल्युअर न्ही ते इलेक्ट्रिसिटी कितें तांची लायन मेंटेनन्स आसता ते खातीर ते शटडावन घेता तेन्ना आमकां प्रॉब्लम जाता. इन्वर्टर आमचो हय तो वरभर बी चलता न्ही तो फूल कंटिन्युअस चलना चलना. इन्वर्टर आसा मात तो फक्त वरभर चलपाचो. लायट ना तातूंत स्टाफ ना. हुमरे झरोवप लोकांनी. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस.